संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजान बलिदान भेटोवंक बापा मंदिरान जमल्या काळजान कोतमास पेरिता महिमा तुजी सदां संतोषान गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू मोगाच्या भाव भयणीनो आज वर्सा मदलो 20वो आयतार आनी आयच्या दिसा गूण भावार्थान निरंतर मागण्यान सुम्याक लागीं सरूंक आयची देवस्तुती आमकां आपयता. आमचे ते गूण भावार्थ वृथा करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी आज जागतीक मट्टार न्यायनितीचो आयतार म्हणून आचरण करतात. जायतो लोक आपल्या हक्कां खातीर झुजून आसा. मनशा सारको मनीस जावन जिवंक वधाडून आसा. असल्या अनितीक सांपडलेल्या लोकां पासत आमी प्रत्येक तरान मागोवंक आयच्या दिसा उडास दवरया. कश्टां संकश्ट वेळार आनी जायत्या संदर्भार सकड आमच्या चिंतपा प्रमाणे चलता त्या वेळार आमचो भावार्थ धंडळलेल्या पासत भावार्थान सुम्याक लागीं सरूंक चुकल्ल्या पासत सुमिलाचे बोगसणें मागोवन इमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. या काकूट कर सोम्या काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोम्या काकूट कर. महिमा देवा ओम सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वखणता. सोमिया जेजू जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काट
एकठांय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसान आसलेलीं वर्तीं देणी तुवें तयार केल्याय. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्यात आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे परी आमचे आशे वर्तीं तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं हें आमी मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, नीत सांबाळा, प्रामाणीकपणान चला, कित्याक म्हजी चडवण लागीं पावल्या, म्हजी नीत उगडापी जाल्या. सर्वेस्पराची सेवा करचे खातीर, ताच्या नांवाचो मोग करचे खातीर, ताचे सेवाक जावचे खातीर, ताचे भक्त जाल्ल्या परक्या मनशांक म्हणजे साबात बश्टाय नासता पाळटल्या आनी म्हजो सल्लो तिरासानेन सांबाळटल्या सगळ्यांक हांव म्हज्या पवित्र पर्वताचेर हाडटलों आनी म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां संतोश बरयत करतलो. म्हज्या वेदीचेर तांणी भेटयलेल्या होम बलयो आनी यज्ञ म्हाका पसंद जातल्यो, कित्याक म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हणटलीं. देवाचें उतार हें. श्लोक. सर परजां तुका हरसूं देवा, सर परजां तुका हरसूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. हे वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी कुशी कळीत जावं. सौराष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घेव. श्लोक. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. देवा सर जनांगा तुका वाकनू, सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटकी न्यायनिती प्रमाणे करताय, देसाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. श्लोक. सर परजां तुका हरसूं देवा, सर परजां तुका हरसूं. सर परजां तुका वाकनू सर्वेस्परा, परजा तुका वाकनू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. श्लोक. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. सा पावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, आतां जुदेव न्हय आसलेल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षितां. जुदेव न्हय आसलेल्यांचो धर्मदूत हांव, देखून म्हज्या मनियारपणांत म्हाका अभिमान. कित्याक तुमचे विशयांत म्हज्या काशा कुळयांच्यातय एक तरासो मोसर पेटोवन तांचे मदल्या थोड्यांक पुनी बचाव करचो म्हज्या मनियारपणाचो शेवट. तांकां पयस केल्ले वरवीं सगळो संवसार देवाक लागीं राजी जालो
तर तांकां गोपान घेतलेले वरवीं कितें सकट घडोवंक आसात मेल्ल्यांक लागचें जिवंतपण म्हणा जाय. कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकुल आपलें मन बदलिना. एक काळार देवाक तुमी काल जायनासतना जियेतल्यात, पूण आतां सुदैवांच्या अविधेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकुळट लाभल्या. तशेंच तांकांय एक दीस काकुळट लाभचे खातीर ह्या तुमच्या विधेयपणाच्या काळार ते अविधेय जावंक पावल्यात. वय देवान सोमेस्तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्यांत, सोमेस्त मनशाक आपले काकुळट दाखोवचे खातीर. देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू सर्गराजाची बरी खबर गजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडाशिडा गूण करीत गेलो. जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू थंयचो भायर सरून तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एक कानानगार स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारून ताचे लागीं म्हणाली, धनिया दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कर. म्हजी धूव देंवचार लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जवाब दिवन एक उतर सयत म्हळेना. थोड्या वेळान ताचे शिस येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका चिक्के दाण सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जवाब दिली, इस्राയേल घराण्यांतल्या चुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडोन म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुण्यांक दिवचो समा न्हय. ती म्हणाली, ते नीज धनिया. तरी पूण सुणी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुटके खातात न्हय. हें आयकून जेजू तिका जवाब दिवन म्हणालो, बाये, व्हरतो तुजो भावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचें उतर हें. शुभार्थीचें उतर मोगाच्या भावां भयणीनो, गूण भावार्थान निरंतर केल्ले मागणे सुमी फळादी करता. आनी ह्या वरवीं आमी मागण्याचे व्यक्ती जावंक पावता आनी आमचें घराणें मागण्याचें घराणें जावंक पावता. आनी असल्या मागण्या मारिफात सुम्यातय आमचो भावार्थ आमी उसारता आनी ह्या भावार्थाक सरी जावन जें कितें आमी मागता तें आमच्या बऱ्याक पडटा तसल्या रितीन सुमी आमकां दिता. सुरवेर आमच्या मागण्याक देव खान दिना. हे मागणें देव आयकना तशें आमकां भोगात. पूण ताची काकुळटीची आनी दयेची दिश्ट निरंतर आमचे वयर आसा आनी आमकां केदींच सुमी वायटांत सांडून घालिना. हें सत आयच्या वाचपांनी आमकां उगडाप केल्लें आसा. देखून भावां भयणीनो, आमचे मागणे तिरासाणेन आमी करूंक फुडें सरया आनी ह्या गूण भावार्थाच्या मागण्या मारिफात आमीच आमचे थंय समाधानाच्या आनी सुम्यान दिवच्या कृपेच्या जिविताक उक्ती करता
आणि असल्या मागण्या फात सुम्याच्या कुरपेचे बळ आमचे ते वाळता आणि यापासून प्रत्येक तरान या कष्टांच्या काळार सुम्यतय आमचो भवार्थ दृढ करिया निरंतर मागण्यान ताका लागीं सरया आणि जे गुण बावर्तान मागलेले अनबावर्ती म्हणून हेरांनी लेखलेले कानान स्त्रियेक सुमयान फाव केले तर आमकां ताच्या विंचणाऱ्यांक सुमी केदींच आमचे मागणे तिरस्कार करिना म्हणले तसले दृढ पातयेन आमी ही प्रार्थना भेटोवया आनी अशें सर वायटांतले राखूंक शकचो आमचो सुमी आमकां शाबीत सुरक्षीत सांबाळू म्हणून आमी मागया. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सतमंतान देवाक सरपदवेतारा बापाक सर्गा आनी प्रिथमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्रत्म्या वरवीं गरबी संभवलो अंकवार मरयेतांव जल्मलो 5 पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो सर्गार सोडलो सरपदविधरा बापाच्या उजव्याक बसला तेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. भोंवडिनो देवा आमच्या बापा लागीं आमची प्रार्थना आमी आतां उचारून सांगया. आमचे जबाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बाप्पा पवित्र सभेच्या मनयाऱ्यांनी आपल्या आपोवण्याक सरिजली जिणी जिवन हर एक पुरजेक बचावेची वाट दाखोवचें काम तांचे जिणयेचो पयलो ध्येय म्हूण समजून काण घेवंक तुज्या स्पिरितान तांकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रांत सर पुरजेन आपापल्या भावार्था प्रमाणे जियेवचें शांत समाधानाचें न्यायनितीचें समजणेचें वातावरण आसा कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगेजंतल्या प्रायवंतांनी पिडेस्तांनी आपल्या कश्टा वेली केदींच निराश जायनासता तुजेर तिर भावार्थ दवरून नव्या बरवशाचें कीर्न तांचेर फांकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वाड्या आनी सलच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायांनी भाग घेवन तुजे उतार नियाळूंक कृपा दी. अशे वाड्यांत आमी सर्वांनी एकामेकाच्या गरजाक पावोवन न्यायनितीचें वातावरण रुपीत करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबुवारी आजार जाल्लेल्या आमी तुजे उतार वाचून नियाळ करून कार्यगत केल्ल्या वरवीं सोडवून आपणावंक साध्य जाता म्हणल्यार सत जाणां जावन करया भावार्थान बांदलेलें न्यायनितीची फिरगज कुटाम बांदून हाडूंक तुज्या स्पिरितान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा आमच्यो गरजो तुजे लागीं उसारून सांगल्यात दयेन त्यो मानून घे अशें तुजे कृपे आनी आशिर्वादा मरेफात बरी क्रिस्तांव जिणी जियेवन हेरांक तुजे ते आकर्शीत करून तांकांय बाचवीची वाट दाखोवंक आमकां फाव कर हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मोगाळ बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकारी मरयेत हांव जल्म घेतलो. खोर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे, ओम सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू आमी हो उंडो खाता,
आनी खासी ते पियेता तिचे पावटी तू वैभवान येऊसर आम्ही तुझे मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमी मेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतयेन मागता सरस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुक्कमळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव क्वार मरये देवाचे माये सांगाती मागे अंजुजे तिचो पती मागे हो धमदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपतवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची वाटकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्परास वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडुणारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक समेची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो एकामेकाक शांती दिवया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. करमळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा, संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावो हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. Kristen varante, nista passante, nivar bhakta, Sanctius bhakta, patronam cha, ergam pateita, erik disa, sesai tuji labai, sedang semoga wagai Krista medan selai sergi suka पावोय. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आमच्या सुमी जेजू क्रिस्तचे शिकवणे आणि देखी प्रमाणे सादी खालती आणि दुबळी जिणी जिल्ल्या भगवान पियूस दाव्याक तुवें आमचो शारती करून दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. बापा, आमचो शारती भगवान पियूस दाव्याचे नांवी आमी मागले उपकार तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुजो उपकार बावडटा. आमच्या शारती संतांचे ससायेकाल सर्ताच्या पिडे शिड्यांतले आनी कश्टां अनवरांतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. दुस्मनांच्या सर पासांचेर जैते वन जावन आमी निरंतर संतोश भोगिसो कर क्रिस्ता आमच्या सुमये वरवीं. आज आमी नोवेनाच्या ह्या संदर्भार परगांवांत वावर करच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्या पासत मागया. कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर परतो त्याग करून पयशिल्ल्या गांवांनी भोव कश्टांच्या परिस्थितींत वावर करनासात. एकसूरपण तांकां दोसता आनी जायते फावटी वेळा वेळार तांचो सांबाळ तांकां लाभना आनी आयले वार ह्या पिडीच्या परिस्थितींत जायत्या जाणांनी आपली कामां होगडायिल्लीं आसात. असल्या परिस्थितींत थंयसर वावर करच्या आमच्या कुटुंबादारां पासत प्रत्येक तरान आमी मागतना तांकां कामांत भद्रती, नितीचो सांबाळ आनी एकसूरपणांत बुजवण आनी तांच्या कुटुंबादारांचो हुस्को मतींतन आसले तांकां फावो तो मोग मैपास लाबोवन ह्या मरिफात तांणी करच्या त्यागाक फावो तो प्रतिफळ सुमी तांकां दिवं म्हणून आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. हे अनंतरीत भगवान पियुसा, आमच्या मोगाळ शारोती भक्ता क्रिस्ताक तूं खरेपणी वळखालोय आनी सर संपूर्णकायेन ताचो पाटलाव करच्या व्हडा आशेन बरोवन ताचे खातीर सर संवसारी दबाजो सांडलोय. संवसारी वस्तूंक लेका वर्तें लबनासतना उदार मनान आनी सुटसुडायेन आमी सर्गींची नीज आनी सासणीक देरवीं जोडूंक तूं आमकां कृपा जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव,
तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंत बरीत पाकेवोन पियुसा सगळ्या तुज्या समर्पीत जिणयेंत सर्गींचे जाणवायेन आनी गवळीक तैरान बरोवन आत्म्यांचे बाचेवे पसत परत्या उरपेन तूं आवरलोय. क्रिस्ताच्या कश्टांचें कारण जाल्ल्या आमच्या पातकां पसत आमी रडोंक आनी जिणी बदलून सासणाच्या सुखा खातीर जिवंक तूं आमकां दया कर कृपा जोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंत बरीत पाकेवान पियुसा सर्वां प्रासड तुवें क्रिस्ताचो मोग केलोय. ताचे खातीर कस सोसून ताचे बरेच तूं जालोय. आमचेर आयिल्ले कश्ट क्रिस्ताच्या कश्टांचो वांटो म्हूण लेखून आमी ते सोसूंक आनी आमकांच विसर क्रिस्ताच्या मोगा खातीर तांच्या गरजा कश्टांक पावोवंक अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर. खरी क्रिस्तांव जिणी जिवन सर्गींचें सुखसोटची कृपा तूं आमकां जोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. भाग्यवान पियुसा आमा पासून विनंती कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. हे देवा, भाग्यवान पियुसान कांयच भिये नासतना आपलो भावार्थ प्रगट उसारलो. तेच परी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उर्बेन पेटय. तुज्या पुताच्या कश्टांचो उपकार आमच्या काळजान खंचय. भाग्यवान पियुसाच्या पुण्या आनी प्रार्थना मरिफात आमची जिणी फळादीक तरान जिवंक आनी तुका मानून चलोवंक आमकां कृपा आनी बरें मन लाभय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वोत्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा.